देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक सताचो आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. वै भाव भयणीनो, सताचो आत्मो तो पवित्र आत्मो जेजूचो आत्मो जावन आसा. बापान आमचे पसत मोगान धाडचो ताचे थंय जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी दिवचो पाठोवचो पवित्र आत्मो जावन आसा. आनी हें कार्य आमचे थंय जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची कूड आमचें काळीज देवान ताचें मंदीर करून रचलां. आनी जर तर ह्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करिना जाल्यार खंडीत आमची कूड व्यर्थपणी ह्या संवसारांत आमी सारता. बापाक कितेंच उणें ना. आज आमी चिंताव आमच्या स्तुती आमचें आराधन कितें सकट आमी करता तांतूं बापाक कितें बरेंपण भोगता कोण ना, देवाक आमी मेसवयता कोण ना म्हणून आमी चिंताव. पूण भाव भयणीनो, पवित्र आत्मोच आमकां कळीत करून दिता की बापाक कितेंच उणेंपण ना. बापाक खंयच्या वस्तूची गरज ना थंयसर. कित्याक देवानच हर एक ह्या संवसारांत आसचे हर एक देवान रचलां. हाका उदाहरण थंयसर सांपावलो एका गांवाक वता आनी थंयसर जायती मुर्ती पुजा जावन आसता आनी अपरिचीत देवाक म्हणून थंयसर एक मुर्ती नाशिल्ले थंयसर वेदी आसता आनी थंयसर वचून सांपावलो थंयसर जेजूची सुवार्ता अपरिचीत देवाक ओ देव कोण म्हणून तांकां थंय कळीत करून दिता, उदाहरण दिता. जेजू विशांत तो सांगता, शुभ वार्ता थंयसर सांगता, जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर तांकां सांगता. आनी तो सांगता संवसारांत देवाक कितेंच जायचें म्हणून ना, कित्याक देवान सगळें रचलां. आज आमी ताका खाल जायचें म्हणून देवाची खुशी जावन आसा, ताचो मोग करीचें म्हणून ताची खुशी जावन आसा. पूण मनशा सैमान हें करूंक साध्य ना भाव भयणीनो. मनशाच्या ह्या दिश्टीन देवाक पळोवंक साध्य ना. देखूनच पवित्र आत्म्याक आमकां दिलां आनी तो पवित्र आत्मो देवा विशांतली खबर, देव कोण जावन आसा आनी ताची खुशी कितें जावन आसा, ताचे थंय संबंद कसो दवरचो, ताचें थंय उलोवचें कशें, मागचें कशें आनी कितें जावंक पुरो ह्या संवसारांत देवाक मेसवून जिवचें कशें म्हणून आमकां शिकोवचो प्रेरक आत्मो तो जावन आसा. आनी तो जेजू क्रिस्ताचो तो आत्मो जावन आसा. आनी हांगासर जेजू क्रिस्त म्हणटा बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रयेक देव, आमी तेग जण पूण त्रयेक देव जावन आसा. तुमचे पसत म्हळ्यार आमकां तें समाधान दिवंक, तें रक्षण अनुभव करूंक, सर्गीचें राज जोडून दिवंक हें सगळें गूट आमकां समजनात. पूण पवित्र आत्मो येता आसतना खंडीत आमकां तो उगडापें करून दिता. कित्याक पवित्र आत्मो मात्र बापाची खुशी जाणा आसा. ह्या संवसारांत कोणाय की बापाची खुशी देवाची खुशी गोत्तू ना. पूण एकच जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक मात्र बापाची खुशी कळीत आसा. आनी ती खुशी केदाळ आमकां समजता तवळ आमचें जिवीत उपयोगाचें जाता, देवाक मैमेचें जिवीत आमचें थावन जियोंक साध्य जाता. आमेन.